and the other talk, your tone was high when you were standing. Why your tone was raised? One thing you realize, you're working in their land, you're working in our land. It is my demand. If my land I don't want to give, I don't want to give. Why you to tell me? You don't raise the voice. You better. He rose up nicely, Prakash. He said, we'll do it, understand. So much time I was schooled. For the last 1 hour I was trying to cool down. That is not. बंद करपाचो उलयला म्हणजे कितें? आमचे कितें उपकार करतात तुम्ही? You are doing or doing favor or not? What vision you got for last 50 years? When we does not a single logistic facility. Kishorkar sir. नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. आज एक व्हिडिओ हांवें पयली मिटींग आसलेली म्हणून आयकले की मायनिंग रिलेटेड विशयाचेर मुळगांवच्या लोकांची, आणि त्या व्हिडिओन पळयलो की आमचो बिचोलचो आमदार भरपूर एग्रेसिव्हली उलयतालो. गांवांतल्या लोकां खातीर, गांवा खातीर उलयता. इतली सामको एग्रेसिव्ह कसो दिसलो उलयतना, आणि खऱ्यांनीच लोकां खातीर उलयता कसो. पण प्रश्न तोच आहा की अजून पर्यंत इतले आता वर्सां झगडटात लोक थंयचे, वॉटर बॉडीज जावं देवळां जावं घरां ती लिदांतल्यान भायर काडा म्हणून. तेन्ना खंय आसलेलो तो कांयच कळना म्हाका. पण आयज जेन्ना विशय घेता, येदो व्हडलो विशय गाजलो, ते झेडपीचे इलेक्शन तोंडार पावलां म्हणून हो विशय इतलो एग्रेसिव्हली घेतलो काय कितें, हो प्रश्न चिन्ह आसा. तशें कांय ना, बरी गजाल जाता, आमकां खऱ्यांनीच बरें दिसता, बरी जाता जाल्यार. पण असोच सिमिलर विशय नगरपालिका क्षेत्रान आसा. जसो की हांव सचिन मयेकर, हांवें विशय घेतलेलो. त्या टायमार हेका लेटरां गेल्लेली थ्रू म्युनिसिपालिटी. तेन्ना त्या मिटिंगेक 2 मिटिंगेक तो येवंक नासलो. हांव पर्सनली गेल्लो, तेंच्या कडेन लेटरूय दिले, तेंच्या कडेन उलयल्लो. त्याच टायमार सुद्दां म्हाका उत्तर कितें गावलें तें तेंकां खबर आहा, आनी तेजे मनीस कोण आहा तेंकां खबर आहा. भितून ऑफिसान खंयच्या पद्दतीन म्हाज्या कडेन उलयल्लो तो, तेजेर काय उलयना हांव. पण आयज जे हे विशय जे काडल्या ते झेडपी इलेक्शन मुखार पावल्या ते पळोवन काडल्या काय खऱ्यांनीच लोकां खातीर काडल्या? खऱ्यांनीच लोकां खातीर काडल्या जाल्यार वालोर तुका. पण तशेंच हांव म्हणटा की म्युनिसिपालिटी एरियान म्हणजे वाळशेंतलो विशय जर काडलो जाल्यार वाळशेंतलोय विशय पेंडींग आसा. लोकांचे कितें जाल्यार लोक कशे झगडटाले, लोकांचे विशय खंय पावले लोकांक खबर आसा, म्हाका खबर आसा, तुकाय खबर आसा, आमदाराकूय खबर आसा. लामगांवचे कितें जालें? लामगांवचो विशय विधानसभेन पर्यंत डिस्कशनाक येयलो. डिचोले नगरपालिकेन मिटिंग्यो जाल्यो. त्या टायमार कितें जालें, तूं थंय पळ काडलें, तूं त्या मिटिंगेक येवंक नासलेलो म्युनिसिपालिटीन जाल्लेलो त्या. पण आमचे विशय केन्ना घेवपाक रावला? आयज धबधब्या सारके एरियेन सुद्दां आयज प्रॉब्लम आसाच. मागीर बड्ड्याचो थोडो पार्ट आसा, म्हणजे आमकां खबर, आमी त्या लोकां वांगडा पयलींच्यान कनेक्टेड आहा. मायनिंगाचो कितें इम्पॅक्ट जाल्लो त्या शेतांचेर जावं त्या लोकांचेर, वाळशेंतल्या थोड्याशा फॅमिलींचेर, लामगांव फूल कंप्लीट विलेजाचेर, आनी धबधबो गांवकर वाडो ह्या सायडीन. आतां हे विशय तूं केन्ना घेतलो? म्हणजे आतां तुवें घेतलो तो एक पंचायत क्षेत्रांतलो घेतलो, तो कित्याक लागून तो हांव नको. तो घेतलो जाल्यार तेजे उतरां गावतली, लोकांचे विशय जर सुट्टा जाल्यार खऱ्यांनीच बरें आसा. पण नगरपालिकेचो केन्ना घेतलो बाबा तूं? तो विशय आमची म्युनिसिपालिटी इलेक्शन तोंडार पावले काय घेवपाक रावला? काय ते घेतल्या उपरांत लोकांक ताळयो तुका पडटल्यो, बरें केलें म्हणटले लोक, अशें तुका ताळयो मारलेल्यो जाय, बरें केलें म्हटलेलें जाय, चल आमी कॉमेंट घालूंक जाय जाल्यार तुका येवन म्हणपाक जाय जाल्यार दिता रे बाबा तें. पण कार्य करतलो जाल्यार आयज बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन कितें केल्लें उघड हांव उलयता सदींच. आयज आमच्या लामगांवची देवळां, वाळशेंतले सातेरीचे देवूळ, आमी तेच्या कडेन सामके कनेक्टेड आहा पयलींच्यान. भुरगेपणांच्यान आमी त्या देवळा कडेन थंय बसताले, झरीचें उदक पियेताले. सो हें खंय आहा तें पळय. मागीर लामगांव धबधबो एरिया, गांवकर वाडे, ह्या एरियेनी पळय कितें पळय लोकांचे प्रॉब्लम आहा ते पळय. बड्डेकारांची शेतां थोडी काबार जाल्लेली आहा, लामगोवकारांची शेतां, वाळशेंतल्या लोकांची. सो हें पळय मरे केन्ना पळोवंक रावला. मातशें लक्ष घाल. मागीर अशें आमकां तरी दिसूंक नाका की बाबा नगरपालिका इलेक्शन तेंकलें, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन तेंकलें आनी आमचो आमदार सामको एक्टीव जालो. आमी ताळयो बेश्टे मारचे ना, ताळयो मारपाक जाल्यार आतांच काम कर. देव बरें करूं.